मोर्जे वाठारांतली तशेंच रानाच्या सुवाती दिवपी जमीन नगर नियोजन खात्यान बेकायदेशीरपणान सेटलमेंट झोन म्हणून रुपांतरीत करून ती मेगा प्रोजेक्ट उबारपा खातीर विकल्या असो आरोप काँग्रेसीचे फुडारी कॅप्टन विरियातो फर्नांडिसान केला. 2021 प्रादेशीक आराखड्यान चुकून ही जमीन एनए म्हणून दाखयल्या मात ही सेटलमेंट झोन अशी फटीची माहिती नगर नियोजन खात्याचे अधिकारी दितात असोय आरोप विरियातो फर्नांडिसान केला. विरियातो फर्नांडिसान आरोप केला की मोर्जे वाठारांतली तशेंच रानाच्या सुवाती दिवपी जमीन नगर नियोजन खात्यान बेकायदेशीरपणान सेटलमेंट झोन म्हणून रुपांतरीत करून ती मेगा प्रोजेक्ट उबारपा खातीर विकल्या असो आरोप काँग्रेसीचे फुडारी कॅप्टन विरियातो फर्नांडिसान केला. दोन हजार 2017 गोवा डेरीच्या पैशांचो गैरवापर केल्ल्या प्रकरणावयल्यान गोवा डेरीच्या 9 संचालकांक शुक्रारा सहकार निबंधकान निलंबीत केले. सहकार निबंधकान कोणाच्या दबावाखाला येऊन ही कारवाय केल्या ते आमकां कळना. आमचेर पुराय तरेन अन्याय झाला. आमकां आमचो न्याय मिळूंक ना जाल्यार आमी उच्च न्यायालयात याचिका दाखल करतले अशें संचालकांचे म्हणणे आसा. दोन हजार 2017 गोवा डेरीच्या पैशांचो गैरवापर केल्ल्या प्रकरणावयल्यान गोवा डेरीच्या 9 संचालकांक शुक्रारा सहकार निबंधकान निलंबीत केल्ले. सहकार निबंधकान कोणाच्या तरी दबावाखाला येऊन ही कारवाय केला हे आमकां कळना. तशेंच आमचेर पुराय तरेन अन्याय झाला अशें तांचें म्हणणें आसा. अंडरग्राउंड वीज प्रकल्पावरवी शिरगांवां वीज प्रवाह कार्यान्वीत केलेले आसा. शुक्रारा सांजे मयचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें कळ दाबून वीज सेवेचे तशेंच 2 नवे ट्रान्सफॉर्मराचे लोकार्पण केले. सुमार 11.5 कोटी खर्च करून हो प्रकल्प चालीक लायला. शिरगांवच्या जात्रेच्या पयली अंडरग्राउंड वीज केबल प्रकल्पावरवी शिरगांवां लायट पेटिल्ल्यान गांवच्या लोकांनी एक समाधान उक्तायले. ह्या सुवाळ्याक ZP शंकर चोडणकार, सरपंच करिश्मा गांवकार, हेर पंच लयराय देवस्थानाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार आनी हेर मानेस्त थंय हाजीर आशिल्ले. शेनवारा अक्षय तृतीया आशिल्ली. 3.5 मुहूर्तां पैकी एक शुभ मुहूर्त म्हणून ह्या दिसाक लोक पाळटात. अक्षय तृतीयेक नवे उपक्रम, लग्न कार्यां, भांगर वा हेर मालमत्ता सारकिल्ली म्हत्वाची गुंतवणूक आनी खंयची नवी सुरवात हाचे खातीर शुभ मानतात. हिंदू धर्मान ह्या दिसाक खूब म्हत्व आसा. गोंयांतूय अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्ताचेर गोंयकारांनी धार्मीक विधी केल्यो. वेगवेगळ्या देवळांनी वचून देवाचे दर्शन लेगीत घेतले. दर्शन घेवपा सयत नव्यो वस्तू विकत घेवप तशेंच भांगर विकत घेवप, गृहप्रवेश तशेंच हेर शुभकामांक तांणी आरंभ केलो. शेनवारा ईद उल फित्र म्हटल्यारूच रमजान ईद म्हापशा व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या दिसा दुस्मानकाय आनी शीण कुशीक दवरून मुस्लीम भाव एकठांय येतात. ईदाच्या निमतान मुस्लीम भावांनी मस्जिदांत वचून नमाज केले तशेंच एकमेकांक परबी दीत खोस परगटायली.
मुस्लिम भावाक एकचारांचो संदेश दिवपी आनी भाव बांदकी वाडोवपी ईद उल फित्र म्हटल्यार रमजान ईद दिवचले व्हडा उमेदीन मनयलो. ईदाच्या निमतान शेकड्यांनी मुस्लिम भावांच्या हाजिरीत ईदगाह ह्या इतिहासीक थळाचेर नमाज जाले. मुस्लिम भावांनी एकमेकांक परबी दीत ईदाचो घोस्त काढलो. गोंयच्या रस्त्यांचेर पिलियन रायडर्सांक हॅल्मेट लागू करपाचो निर्णय गोंय पुलिसांनी घेतिल्लो आसा. सगळ्या पिलियन रायडर्सांक सगळ्या रस्त्यांचेर हॅल्मेट घालचे पडटले अशें येरादारी पुलीस अधीक्षक बोसूट दा सिल्वान सांगले. गोंयांत फाटल्या 20 दिसांत 7 पिलियन रायडर्सांक मरण आयला. मोटार वाहन कायद्यांत पिलियन रायडर्सांक हॅल्मेट घालप सक्तीचें आसा, पूण गोंयांत आयज मेरेन ताची अंमलबजावणी जाल्लेली ना. मात ह्यान फुडें हो नेम सगळ्या पिलियन रायडर्सांक पाळचो पडटलो अशें बोसूट दा सिल्वान सांगिल्लें आसा. गोंयांत फाटल्या 20 दिसांत 7 पिलियन रायडर्सांक मरण आयलां. मोटार वाहन कायद्यांत पिलियन रायडर्सांक हॅल्मेट घालप सक्तीचें आसा, पूण गोंयांत तशें आयज मेरेन ताची अंमलबजावणी जाल्लेली ना. मात ह्यान फुडें पिलियन रायडर्सांक हॅल्मेट सक्ती करतले अशें बोसूट दा सिल्वान सांगिल्लें आसा. कोपार्डे हांगासर 2 दिसांच्या फ्लड नायट फुटबॉल प्रिमियर लिगाक सुरवात जाली. काल शुक्रारा राती कोपार्डे देवस्थानाचे पुजारी महादेव सावंत हांच्या हस्तुकी ह्या सर्तीचो शुभारंभ जालो. ही सर्त कोपार्डे खेळा मळार आयोजीत केला. ही सर्त गांवांतल्या तरणाट्यांक उर्बा दिवपा खातीर आयोजीत केल्या अशें आयोजकांनी सांगलें. ह्या खातीर थळावो सामाजीक कार्यकर्तो गौरीश गांवस आनी आदित्य सामंत हांणी ह्या सर्तींत इनामां प्रस्तुत केलीं. वट्ट 4 संघांनी ह्या सर्तींत भाग घेतिल्लो आसा. सत्तरी गणावेच्या शांतादुर्गा सातेरी देवीचो वर्धापन दीस शुक्रारा व्हडा दबाज्यान मनयलो. ह्या वेळार धार्मीक विधी सयत मनरिजवणीच्यो कार्यावळी जाल्यो. कोवीड महामारीच्या उपरांत बद्द 2 वर्सां उपरांत ही धार्मीक कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळीक व्हडा संख्येन भक्तांनी आपली हाजिरी लायली. म्हापशा कामर काजन वाठारांतल्या बांयांचे उदकाची पातळी देंवूंक लागल्या. उदकाची पातळी देंवपाचें कारण कितें ताचो सोद घेवपा खातीर शुक्रारा 20 बांयांच्या उदकाचें परिक्षण करपाचें काम सुरू जालां. ह्या वेळार आमदार कार्लूस फेरेरा तशेंच थळाव्या वाठारांतले लोक हाजीर आशिल्ले. ह्या बांयां कुशीकच्या वाठारांत सिवरेज प्लांट आयला आनी ही सिवरेज ह्या बांयांच्या उदकांत मिक्स जाता असो दुबाव थळाव्यांनी व्यक्त केला. ताका लागून हांच्या बांयांचें हें प्रशिक्षण चालू केलां. म्हापशा कामर काजन वाठारांतल्या बांयांच्या उदकाची पातळी देंवूंक लागिल्ल्या कारणांत हेचें परिक्षण करपाक सुरवात केल्या.
गोयचे काय लोक गोय सोडून दुसऱ्या देशात वचून सुद्धा आपली संस्कृती विसरोंग ना। हांगा गोयचो एक कुटुंब दुबय स्थलांतरीत जाऊन लेगीत आपली संस्कृती ताणें तिगोवन दवरिल्ली आसा। अक्षय तृतीयेच्या निमतान तांच्यांनी सत्यनारायण महापूजेचे आयोजन केले, तसेच महाप्रसाद आणि भजनाची कार्यावळ लेगीत आयोजित केली। दुबय स्थलांतरीत झाल्या गोयच्या ह्या कुटुंबान थंय अक्षय तृतीया साजरी केली। कांय लोक गोंयां सोडून भायच्या देशांत सुद्धा स्थलांतरीत जातात, पूण गोयची संस्कृती ते थंय लेगीत वचून पाळटात, असे हे चित्र दुबय पळोवपाक मेळ्ळे। गोयचे लोक जे स्थलांतरीत जाल्ले आसा थंय कुटुंब तांच्यांनी सत्यनारायणाची महापूजा घातली अक्षय तृतीयेच्या निमतान। श्री लयराय देवीची जात्रा ही सगळ्यांत फामाद जात्रा असे गोयचे लोक मानतात। बॉम्ब पाडेली माठारांत लयराई देवीचो कडक व्रताक सुरवात जाल्या। दर दिसा 500 दोणाचे जेवण हांगासर तयार जातात। देवीच्या उत्सवात व्हडा भावात भक्तीभावान लोकांनी वांटो घेतलो, तशेंच भक्तीभावान वांटो घेवपी लोकांचो आंकडो दिसान दीस वाडत आसा। हातूंत 70 तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी आयिल्ले जायते भक्त देवीच्या कडक व्रताचें पालन करतात। ह्या उत्सवा खातीर धोंड एकठांय येवन व्हडा उमेदीन देवाची पुजा करतात। अक्षय तृतीयेच्या निमतान आयज देवळांत सत्यनारायणाची पुजा जाली। श्री लयराय देवीच्या जात्रेच्या निमतान दिवचल शारांतल्या लाखेरे ह्या वाठारांतल्या धनगर भावांच्या कडक व्रताक उमेदीन सुरवात जाल्या। जाणटे तशेंच नेणटे मेळून तब्बल 55 धनगर भाव एकठांय येवन लाखेरे आशिल्ल्या श्री बावळू मामाच्या देवळांत भक्तीभावान हो व्रत पाळटात। हातूंत 90 वर्सां पिरायेच्या धोंड भक्तगणांचो लेगीत आस्पाव आसा। आमची ही चवथी पिळगी लयराय देवीचें व्रत पाळटात, अशें एका जाणटे धोंड भक्तगण जानू ताटे हाणें सांगलें। बोगमाळो पंचायतीन पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांच्या सयत पंचायती राज दीस मनायलो। महात्मा गांधीन म्हटिल्ले प्रमाण खरो भारत हो गांवांनी पळोवपाक मेळटा, हाचीच जाणविकाय दवरून आमचे गांव सोबीत सुंदर कशे दवरचे ह्या विशीं आमकां चड लक्ष दिवचें पडटलें, आनी भाजपा सरकारान तें सेगीत करीत आयलां, अशें माविन गुदिन्होन ह्या वेळार म्हटलें। बोगमाळो पंचायतीन पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांच्या सयत पंचायती राज दीस मनायलो। जशें की महात्मा गांधीन म्हटिल्लें आसा की खरो भारत देश जो आसा तो गांवांनी पळोवपाक मेळटा, तेचीच जाणविकाय आनी तेचीच देख दवरून आमचें गांव सोबीत सुंदर कशें दवरचें ह्या विशीं भाजप सरकार सदांच प्रयत्न करीत आसा, अशें माविन गुदिन्होन म्हटलें। पावसाची पूर्व तयारेचो एक भाग म्हणून कोपारडे सुमार 65.58 लाख रुपया खर्च करून वाळपय ठाणे रस्त्याचें काम पुराय जालेलें आसा। हाचे आदीं पावसाच्या तेंपार ह्या रस्त्यार हुंवार येवन लोकांक अपघातांक लेगीत तोंड दिवचें पडलां। पर्येची आमदार देविया राणे, तशेंच वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणे, तशेंच पंचायतीन ह्या रस्त्याची दाखल घेवन 3 म्हयन्या पयलीं हें काम पुराय केल्ल्यान थळाव्यांनी आतां तांचे उपकार मानला।
शेनवारा सावर्डे पंचायतीन स्वच्छ भारत अभियाना निमतान सावर्डे वाठारांतले मिराबाग अरबीन पर्यटन थळाचेर वचून नितळसाणाची मोहीम राबयली. नितळसाणीच्या मोहिमेक सावर्डेच्या श्री कृष्णा स्पोर्टिंग क्लबान हातभर लायलो. ह्या वेळार पंच संजय नायक, उपसरपंच नितेश भंडारी, पंच गोकुळदास नायक आनी श्रीकृष्णा स्पोर्टिंग क्लबाचे अध्यक्ष उपेंद्र नायक तशेंच थळावे तरणाटे लेगीत थंय हाजीर आशिल्ले. गुंडेलवाडा वेळूस सरकारी प्राथमिक शाळेत ज्येष्ठ शिक्षकांचो तसेच भाग शिक्षण अधिकारी श्रीरंग बर्वे, निवृत्त शिक्षिका उषा केरकर, स्थानिक नगरसेवक रामदास शिरोडकर, सुभाष नायक, रमेश धर्मेकर, गांवकारी पांडुरंग धर्मेकर, हरिश्चंद्र गांवत हांचो सत्कार सुवाळो जालो. ह्या वेळार माधव सटवाणी आनी हेरांच्या हस्तुकी मान्यवरांक शाल आनी श्रीफळ दिवन तांचो भोवमान आनी सत्कार केलो. हरिश्चंद्र गांवस हांणी आपले मनोगत व्यक्त केले. त्याच बरोबर रामदास शिरोडकर आनी भालचंद्र भावे हांची भाषणां लेगीत त्या वेळार जाली. वेळसांव वाठारांत तिगांचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्या प्रकरणा वयल्यान वेर्णा पुलिसांनी शुक्रारा गोंयचो रापणकारांचो एकवट ह्या संघटनेच्या 10 दुबावितांक अटक केली. ह्या प्रकरणांत आनीकूय कांय जाणांक अटक करतले अशी माहिती मुरगांवचो पुलीस उप अधीक्षक सलीम शेखान दिल्या. 20 एप्रिलाक दुबावितांनी सुरेक काचेच्यो बाटल्यो आनी हेर वस्तू घेवन फिर्यादीच्या नाकाचेर बियरीच्या बाटलेन हल्लो केल्लो. तशेंच दुबावितांनी फिर्यादीच्या 2 इश्टांकूय मारबडे केल्ली. ह्या प्रकरणाची कागाळ वेर्णा पुलिशेंत दाखल जाल्या उपरांत तांणी दुबावितांक ताब्यांत घेतलो आनी फुडली चवकशी लेगीत चालू आसा. फोंडा नागरीक समिती नांवान ह्या नांवान भाजपान आपल्या एका पॅनलाची घोषणा केल्या. भाजप प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी पत्रकार परिषद घेवन अधिकृतरित्या हे पॅनल जाहीर केला. फोंडे आनी साखळे नगरपालिकेन भाजपाचे उमेदवार जैतिवंत जातले आनी ह्या दोनी नगरपालिका भाजप काबीज करतले अशें सदानंद शेट तानावडेन म्हटलां. जाल्यार फोंड्याच्या उदरगतीक फकत भाजपाच मजत करूंक शकता अशें मत शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार व्यक्त केलें. सरकारान 6,000 रुपयाच्या म्होवामूस पोसपाची पेटी 600 रुपयांक उपलब्ध करून दिल्या. ताचो दर एका शेतकऱ्यांक फायदो करून घेवचो तशेंच त्या पेटयेचो वेवस्थीत सांबाळ करचो जेणे करून फुडाराक 70 म्हाल म्होवामूस पोसपाक आदर्श जातलो अशें उलोवप शेतकी खात्याचे आत्मप्रकल्पाचे संचालक किशोर भावेन केले. बिरेस्तारा वेळूस वाठारांत 70, तिसवाडी आनी फोंड्या वाठारांतल्या 70 शेतकऱ्यांक म्होवामूस पेटयेचें वांटप केले उपरांत तो उलयतालो.
पंचायत दिसा निमतान गोंय पंचायत संचालनालय स्वच्छ भारत अभियाना अंतर्गत वेगवेगळ्यो सर्ती आयोजित केल्यो. ह्या सर्तीच्या माध्यमातल्यान ग्रामीण वाठारांतल्या लोकां खातीर एक माची उपलब्ध करून दिल्या. त्या खातीर 70 म्हालांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी वॉल पेंटिंग हो उपक्रम राबयलो. ताचोच एक भाग म्हणून नगरगांव पंचायतीच्या दुर्गांचेर नगरगांवच्या भुरग्यांनी सुंदर अशें चित्र काडले. ह्या दुर्गांचेर पेंटिंग लेगीत केली. दर एका वाठारांनी नितळसाण कशी राखची ह्या खातीर पंचायत संचालनालय वॉल पेंटिंग सर्तीचें आयोजन केलां अशी नगरगांवचो पंचायतीचो सचीव विनायक गांवकारान सांगलें. धारगळे वाठारांत सुरू आशिल्लो बेकायदेशीर काँक्रीट मिक्सिंग प्रकल्प थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकर हाणें बंद उडयलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या प्रकल्पाचो थळाव्यांक खूब त्रास जातालो. थळाव्यांनी प्रकल्प बंद करपाची मागणी केल्ली. तशेंच ह्या प्रकल्पाचो परवानो रद्द करून लेगीत काँक्रीट मिक्सिंगाचें काम सुरूच आशिल्लें. हाची दाखल घेवन पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान हो काँक्रीट मिक्सिंगाचो जो प्रकल्प आसा तो बंद उडयलो. स्मार्ट सिटी वरवीं गोवा इंटेलिजंट सिटी MNGT सिस्टम यंत्रणा शुक्रारच्यान चालीक लायल्या. ह्या यंत्रणे वरवीं येरादारीचेर तशेंच हेर बाबतींचेर लक्ष दवरपाक मजत जातली. पणजे सिटी स्मार्ट करता आसतनाच येरादारी कोयर वेवस्थापन प्रशासनाच्या कामांचेर नजर दवरपाक ही यंत्रणा म्हत्वाची भुमिका साकारतली अशें मत उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी व्यक्त केलें. देशातल्या हेर स्मार्ट शारा प्रमाण पणजे शाराक लागून ही यंत्रणा जाय आशिल्ली अशें पणजे महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरातान म्हटलें. आम आदमी पक्षान गोंय राज्यांत आपली संघटना घटमूट करपाच्या हेतान वावर आतां सुरू केलेलो आसा आनी येता त्या लोकसभा वेंचणुके दोनूय जाग्यां खातीर आम आदमी पक्ष आपआपले उमेदवार दवरतले अशी म्हायती आम आदमी पक्षाचो खासदार संदीप पाठक हाणें दिले. भाजपाचे मुखेल ध्येय लोकां खातीर बऱ्यो साधन सुविधा दिवप हे न्हय जाल्यार फकत वेंचणुके जिखून सत्तेत येवप आसा अशें पाठक म्हणटा. ताका लागून आतां गोंयांत दोनूय जाग्यांचेर लोकसभा वेंचणुकेक उमेदवार आमी दवरतले अशें आपान ह्या पत्रकार परिशदेंत सांगलां. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दक्षीण गोंयांतल्या पर्यटन क्षेत्रांतल्या स्टेक होल्डर्सांची भेट घेवन तांच्यो सुचोवण्यो तशेंच तांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. गोंयच्या पर्यटन खात्याची उदरगत जातली जाल्यार सरकार आनी स्टेक होल्डर्स हांची हांच्या सुचोवण्यांचो तांच्यो सुचोवण्यो दिवप घेवपाक जाय आनी तितलोच भाग तांचोच एक भाग म्हणून ही बसका अशें मंत्री रोहन खंवटेन सांगलां.